Resolution. Resolution 2. Resolution में होना होगा. Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to implement a permanent pension scheme for retired Goan seafarers and their widows via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012. Via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 and further integrate the DSS scheme with the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 in order to avoid partial withdrawing from NRI department and partially from Social Welfare Department, and to mitigate the hardships faced by senior seafarer citizens and their widows. He has to say something. पहिले उलोनी हांव सर्क्युलेट करता. पहिले उलोवन कंप्लीट करा तर. ओके. सर्क्युलेट करपा लायता. सर्क्युलेट करपा लायता. स्पीकर सर, तारवटी जे आसा जे हू इज द बॅकबोन ऑफ द इंडस्ट्री. कोविडा टायमांत बी शिपिंग इंडस्ट्री चालू उरली, सगळें बंद जालें. आज हे जे आमगेले रिटायर्ड तारवटी आहा स्पीकर सर, दे आर अराउंड 2454 टोटल, अप्रॉक्सिमेटली 2454 रिटायर्ड सीफेरर्स आसा आनी विडोज टोटल. सो आज तेमकां हे पेन्शन मेळना आनी ते जाणट्यांक इतली त्रास जाता जस्ट बिकॉज ऑफ आवर इंटरनल इश्यू. बिकॉज आमी ही जेन्ना पेन्शन स्कीम काडली स्पीकर सर, इट वॉज 2000 टू बी विड्रॉ from for the last 20 months in the year 2019 October 2019 till May 2021 speaker sir. Ye je 2454 senior citizen seafarers temka 2500 रुपये मेळोंकूच ना 20 months. दुसरे नॉर्मल सिविलियन जे सिनियर सिटीजन आहा तांकां 2000 DSSचे मेळ्ळे, पूण हेंकां कांयच मेळोना. आणि मागीर ती स्कीम परत रिन्यू केली आणि आता ती स्कीम परमनंट जाली ना. ती स्कीम एवरी इयर रिन्यू करपाची गरज आसा. सो स्पीकर सर, द डिमांड इज दॅट वी वूड वॉन्ट दी स्कीम टू बी फायनलायज्ड अँड मेड परमनंट वन टायम. आणि स्पीकर सर, म्हाका जें सजमल तें आतां कित इश्यू तो, द इश्यू इज 2 डिपार्टमेंट आसा आनी द स्कीम कम्स आउट फ्रॉम DSS. 500 रुपये पर सीफेरर NRI डिपार्टमेंट काडटा आणि DSSाक घालता आणि DSS ते पयशे दिता. DSSाक हे सिस्टमार गेल्या स्पीकर सर, थिंगा एक गरज आहा की वी क्रिएट another drop that it says seafarers आणि ते seafarer are category under हे 2500 allocate जावपा जाय. So the important thing is that we have to streamline in between these two departments, एक DSS आणि एक NRI. सो NRI आणि दोगांयचे मदीं जरी तरी स्ट्रीमलायन जालें जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम सुटावो जातलो. आमचे जे रिटायर्ड सीफेरर्स आहा ते सीफेरर्सांक जे त्रास जाता आनी हू आर वन ऑफ द मेजर फायनान्शियल सपोर्टर्स टू दी इकॉनॉमी ऑफ द स्टेट बिकॉज दे आर NRIs, यू नो. आनी दिसता म्हाका की दीस इज द ओनली वे. इफ वी प्रोटेक्ट दीस स्कीम, वी मेक इट परमनंट, जाल्यार DSSा बराबर सगळ्यांकूच पयशे मेळटले. So this is the demand for today, Speaker Sir, that we get this scheme finalized and we make it permanent. Yes. All our colleagues in the past have been supporting this. Vijay Sardesai sir Amgelo, Reginald Bab Amgelo has been always very instrumental. I think with everyone's support, let us make this scheme finalized and let us make it permanent today and let us mitigate this issue. Final केली म्हूण जायना, permanent केले म्हूण जायना. हो जो इश्यू आसा 2000 रुपये आनी 500चो, तो DSS स्किमांतल्यान
तो एमेंड करपाचो जाय आनी तो ड्रॉप बॉक्स करून इन द DSS स्कीम ऑन द्या पोर्टल जो आहा त्या पोर्टलाचेर तो ड्रॉप बॉक्स करपाक जायो आनी सीफेरराक इन्क्लूड करपाचो. तो सीफेरराक इन्क्लूड केलो म्हणटरी स्पीकर सर जे क्रायटेरिया सीफेरर लागता in order to avail that pension, one of the main criteria is your income. Yearly income should be maximum 1,20,000. DSSाचो yearly income कमी आसा 20,000 या 25,000 कितें आसा. So that is the main technical criteria. जरी तरी ड्रॉप बॉक्स क्रिएट केले मागीर ती क्रायटेरिया will come with the seafarer's word itself and this smooth transaction will happen. Thank you, Speaker sir. विजय सरदेसाई विजय तुम्ही थोडे ऍड करा 2 मिनटां तुझी एक्झॅक्टली डिमांड जी आहा पळय न्ही तांची एज लिमीट 50 वर्सां बरोबर आसा आनी ती 2 कडेन पेन्शन डिवायड केल्या. एक म्हणजे तेंचे इनकम लिमीट 1,20,000 आसा बरोबर आसा आनी थंय इनकम लिमीट 24,000 आसा. आमी थोड्यो ज्यो एज लिमीट म्हणजे 60 इयर्स कंप्लीट जाल्या आनी ज्यांची एज आपले इनकम लिमीट कमी आसा ते थंय ट्रान्सफर केल्ल्यो. तुझे डिमांड कितें एक्झॅक्टली आतां डिमांड रेझोल्युशन तशें परमनंट कर म्हणून. परमनंट करपाचें कित्याक 1,851 स्पीकर सर are basically getting 2,000 from DSS and 500 from NRI. 600 जे आसा 600 retired seafarers are getting full amount of 500 rupees from NRI. आणि 3 जे आसा 3 seafarers जे आसा तांकां 1,000 NRI सो मेळटा 1,500 दुसरी स्किमीचो येता. सो हे सगळ्यांक द प्रॉब्लम इज ड्रॉप बॉक्स क्रिएट करपाक जाय इन दॅट DSS पोर्टल. तो ड्रॉप बॉक्स क्रिएट केलो सीफेरर आयलो थिंगा सीफेरर लिंक मारलो हे सगळे आयले आनी तांकां 2,500 मेळ्ळे सिस्टमांतल्यान. सिस्टम लागून हें उरता. विजय हाका व्हडली कोणी तरी सगळ्यांनी भाशण करपाची गरज ना. प्रत्येकाचे हांव तुका सगळ्यांक सांगता रिझोल्युशनाक जेन्ना उलयता स्पीकर सर पयलींच तुमी म्हाका सांगून कित्याक ऍड करपाचें करा न्ही तुमी. उलयलो नाका तुका. हांव तुका म्हणून हांव जनरल सांगला. स्पीकर सर ही स्कीम जे आतां तुवें प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन बा बेंजीन हाडलां हाजेर एक 0 आवर पयर मेन्शन जाल्लो तेन्ना आमी उलयलेले. म्हाका दिसता तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एटेन्शन घालूंक ना. स्कीम कितें आहा स्कीम ही एक्सपायर जावपाची आहा 30 नोव्हेंबर 2022. आतां ती चालू आहा मदीं मदीं बंद जाता ती. सो इलेक्शनां जेन्ना येतात तांकां प्रॉमीस करतात अशें अशें करतले इलेक्शन सोंपतकर स्कीम बंद जाता. म्हणजे तांकां एरियर्स दिवंक ना बिटवीन 30/10/2019 टू 31/5/2021. मदीं 1.5 वर्स दिवंकूच ना. स्पीकर सर डिमांड हांगा कितें आहा डिमांड आहा परमनंट करचो. कित्याक परमनंट करचो कित्याक एक सॉर्ट ते भायर काम करतात आनी पयशे घरा धाडटात. हे इनवर्ड रेमिटन्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंजाचेर गोंयची इकॉनॉमी चलता. एटलिस्ट एक वाठाराची इकॉनॉमी चलता. जंय सीफेरर्स येतात म्हणटकर सिन्स आवर बिगस्ट एक्सपोर्ट इज आवर ह्युमन रिसोर्स अँड दे आर सेंडिंग इन मनी इन फॉरेन एक्सचेंज. दे हॅव हेल्प्ड आवर इकॉनॉमी. आतां हेल्प आवर इकॉनॉमी जाल्या म्हणटकर आतां पेन्शन कित्याक जाय काय म्हणटलो तूं. कोविडान सगळ्यांकूच एफेक्ट जाल्लें आहा. तांचे भितर सिनियर सिटीजन आहात आनी ही जी अलाव करूंक जाय. नवी एप्लिकेशनां बंद जाल्या आनी एक सीफेररांची बॉडी आहा गोवा सीमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणून तांकां तुमी रिकॉग्निशन दिवंक गव्हर्मेंटा कडेन कोऑर्डिनेट करपाक हो म्हजो डिमांड आहा. विरेश बोरकार. Speaker, sir, I stand to support the resolution moved by Benji Vegas.
स्पीकर सर, ही जी स्कीम आसा, जशें विजय बाबांनी सांगलें की ही स्कीम मदींच येता मदींच बंद पडटा, सो परमनंट बेजीस काय तुमकां ऍड करपाक जाय तो ऍड करा तुमी. विरेश बाब जालें तुझं? हां क्रिस सिल्वा. I stand to support the resolution moved by Wenzi Vegas. So, as a retired Siemens seafarers आसात ते जाणटे 20-25 वर्सां तेन्ना काम केल्लें तेन्ना तांचो पेमेंट जातालो तो आयज कंपेर करपाक जायना. तेन्ना तांचो थोडो पेमेंट जाता आनी आयज तांचें वत मरण गेलो आयज तांचे भायर. हावसा मुखार जो ठराव आमचो कलीग बाब वेंझीन मांडला ताका तेंको दिवपाक हांव उबा. जेन्ना ही स्कीम स्टार्ट केल्ली म्हाका दिसता सगळ्यांचें इम्प्रेशन आशिल्लें की ही स्कीम परमनंट आसतली, ही आनी मदीं बंद जायत अशें म्हणून कोणें चिंतलें ना. मदीं ती बंद जाली आनी ताका लागून बंद जावन परत ती स्टार्ट केली, थोड्या तेंपा खातीर स्टार्ट केली. ही अनसर्टेनिटी आसा पळय, ही अनसर्टेनिटी जर ना जातलो जाल्यार सरकारान एक सिस्टीम सारकी. Sir, I stand here to support the private member resolution moved by Wenzi Vegas. As said by all my colleagues, that scheme. There should be proper coordination between the social welfare department and the NRI department, and the retired seafarers should get their due. Thank you, sir. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Shri Wenzi. Sir, find a way wherein both the heads, be it NRI and Social Welfare Department, come together and ensure that this is a regular scheme, 365 days in the year, for the individual's lifetime. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, I rise to support the private members' resolution bill moved by. आमगे इंडिया धाटा आणि जे वक्तार आमगेले जे रिटायर्ड आहे कोण विडोज आहे त्यांक तरी पेन्शन मेळना इतकोन सरकारान हेजेर म्हाका दिसता एक तेंचेर एक अत्याचार जाता. सो म्हाका दिसता हे रेजोल्युशन जे आमगे वेंझी भवन मूव केला हे पास जावपा जाय आनी आमगे सीफेरांक ही सुविधा मेळची. थँक्यू. Speaker, sir, our issue I'm सदां रेस करीत आहे कित्याक seafarers, I think they require that pension. आता not all of them are quite rich. Some of them are quite म्हणजे तांगेली परिस्थिती is not what it was some years back. So some of the applicants are real genuine applicants. I'm not saying all are genuine, but I'm saying that those people who are genuine, they should get that pension in time. तांकां टायमार देखून मेळना. एक फर्स्ट तांकां 2-3 म्हयन्यान मेळटा तें एक सारकें एक पाट तांकां मेळना. जायत तें बंद आशिल्लें. So I think the government should consider something for them in their interest and see how best that DSS can be linked to it. Because when they were promised first, I think when Manohar Parrikar was there, they were promised तांकां seafareraंक की तांगेले DSSाचे भाशेन लिंक जायन तांकां म्हयन्या मेळटलें. So I would request the Chief Minister to sympathetically consider the demand and give them sarke consistent and a regular pension as the DSS. Thank you, Speaker. Anthony Watts. I rise to support the bill of Wenzi Vegas. Speaker, sir, आमचे सीफेरर गोंयांत जायते आसात, तशेंच म्हजे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय आसात. हांवें पळयलां आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते सीफेरर आसात
सिनियर आसात आनी तांचे लागीं जाता ते भाशेन आतां फायनान्शियली सारके वीक आसात. हांव मागतां आमच्या गव्हर्मेंटान, हांव सदमतां आमचो CM सर जरूर आमच्या जे सीफेरांक कितें जाय तें दितलो. थँक्यू सर. श्री युरिया रेमो. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by my colleague Wenzi Vegas. Speaker sir, most of our colleagues have spoken. I would just like to add, je maka dista pension scheme, it is across party lines. This seafarer and amka maka dista, they have brought in a lot of foreign exchange and benefit not only now but for several years. So, Honorable Chief Minister should come very clean and he should announce something, whatever is announced, it should be a permanent thing. Rather than महिन्या election येता, election जाता, आमदार येता, हे जाता, ते भाशेन जावपा ना. So, permanent तांकां एक completely तुवें relief दिवची. Carlos Pereira. The seafarers are always remaining away from home and they are working overseas. They are remitting their money home. And this money nowadays is required by them for maintaining themselves, because when they come back, they can't be re-employed at old age. So I support the resolution which has been passed and the demand which is of Captain Wenzi Vegas. Rajesh Faldesai. Speaker sir, जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडला माझ्या कलिगान वेंजी बाबान तेका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो रावला. खरोखरच तांकां हेजी गरज आसा. हे तुमी सगळे जाणांनी मातशें एक मनार घेवन हे बिल पास करचें. थँक्यू. स्पीकर सर, हे जे सीफेरराचे जे प्रॉब्लम आहा चडशे हे आमचे भायल्या आसता. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन केन्नाय असले प्रॉब्लम तेंचेर येयले जाल्यार गव्हर्मेंटान क्वीक एक्शन करपाचें आनी तांकां हूंय भायर ते शिरकलेले आहा, हूंय बोटीन शिरकलेले आहा जावन तांकां येवपाक फेसिलिटी ना जाल्यार गव्हर्मेंटान सारकें क्वीक एक्शन करून तांकां हिंगा हाडून बऱ्यांतली बरी फेसिलिटी दिवन तेंच्या फॅमिलीक सपोर्ट करचो. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, रेजोल्युशन एक मांडला आनी थोडे जाण वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले. काय हरकत ना. स्पीकर सर, कोवीड जाल्लो तेन्ना अशी सगळी मदत सगळ्या जाणांक कॉर्डिनेट करपाचें काम आमचे डायरेक्टर NRI कोस्ता हो कंटिन्युअसली त्यांनी केलां. हाज्याय फुडें त्या पद्दतीचें सगळें कॉर्डिनेशन करप, आपोवप, हे व्हरप, हे सगळें काम करतले. स्पीकर सर, आमचे सीफेरर्स भाव हे सगळे ओवरसीज सगळे काम करतात. तांचे समथींग $10 कट जाता आनी वीच इज गोईंग टू द DG शिपींग. हाज्या कडेन ते वता आनी थंयच्यान ते पयशे परत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खातीर स्टेटी खातीर येवपाक जाय. बट टील डेट हे पयशे केन्नाच येवंक ना. हांवें आतां चवकशी केल्या प्रमाणे तांकां पेन्शन्स ही आमच्या NRI सेलांतल्यानूच कायमची दिली वता. आनी ही पेन्शन तेजो पिरियड जो आसा हो प्रत्येक इट इज नॉट अ पर्मनंट पिरियड वाडयलो वयता. म्हणजे दर एका वर्साक, दर 2 वर्सांक, 3 वर्सांक अशी रिन्यू केली वयता. चवकशी केली तेज्या उपरांत आनी ही आतां पर्यंत तशाच पद्दतीन कंटिन्यू केली वयता. आतां 1851 हे सीफेरर्स भाव आसा. तेणी जी गजाल अजून एक जी सांगली ते ग्रहाधार आनी तितूंतली ती विडोज ऑफ द सीफेरर्स हांच्या खातीर ₹1,500 थंयच्यान आनी ₹1,000 हांगातल्यान मेळोन ते ₹2,500 जाता. तो एक प्रकार आसा भितर. दुसरे एबाव 60 इयर्स आहा तांकां ₹2,000 DSS वायतल्यान आनी ₹500 हांगासल्यान हो एक दुसरो भाग आसा भितर. जालो 2 जाले. आनी तिसरे आतां भितर 1851 ह्या कितल्या जाणांची एज बिलो 60 आसा हें म्हाका सारकें खबर ना. म्हणजे कितल्या जाणांची डेट इज आफ्टर द रिटायरमेंट, म्हणजे हांगासर ती एज 50 इयर्स आनी एबाव आसा. तो एक कन्फ्युजनाचो विशय आसा. म्हणून स्पीकर सर, एकंदर स्कीम जी आसा ही एक तेंची भावना म्हाका सगळ्यांची कळटा की सीफेरर आफ्टर द रिटायरमेंट तांकां पेन्शन दिवपाक जाय. ₹2,500 तांकां पेन्शन दिवपाक सरकारान एग्री केल्या आनी 1851 जाणांक पेन्शन मेळटा. ती पेन्शन आमची दिवपाची तयारी आसा. बट भितरले एक 2-3 हे DG शिपिंगा कडल्यान कितें ते आमचे डिपार्टमेंट कन्सल्ट करतले आनी वॉट एवर थिंग्स तो शेअर कितें आमकां येवपाक जाय NRI कमिशनराक तो आमी कॉरस्पॉन्डन्स करून तो क्लियर करता. फक्त 3 डिपार्टमेंटाच्या मदलो जो विशय NRI कमिशन, गृह आदार म्हणून तो वुमन एंड चायल्ड, परत हेवटेन सोशल वेलफेअर, म्हाका थोडो टायम लागतलो. थोडो टायम दी, हांव क्लियर करपाची म्हजी तयारी आसा. जशें तुमी म्हटलां तशें स्मुथली जातलें. हय, वी विल टेक दीस फॉरवर्ड. आता कित्याक
आमचे डिमांड इतलोच आहा की स्कीम चालू आहा ही नोव्हेंबर मेरेन तुका टायम आहा नोव्हेंबराक ती रिन्यू करचे पयलीं ती परमनंट कर इतलोच आमचो डिमांड. स्पीकर सर हांवें त्याच खातीर म्हटलें थोडोसो टायम दियात वॉट एवर द थिंग्स वी आर कमिंग क्लियर ऑन दीस स्कीम त्या खातीर रेजोल्युशन फाटीं घेवचें आमी हेका तयार आसा. प्रश्न Okay. फाटीं घेवपा खातीर Yes, Speaker sir, on the assurance of the Honorable Chief Minister and the House, taking the assurance that before November, it will be made permanent and the issue between inter-department, DSS and NRI Commissioner Office, also यहाँ ते clear करून. On that assurance, I take back my resolution. Thank you. प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें जेचें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मान्य ना ताणें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटीं घेतलो. रेजोल्युशन नंबर 4 पयर घेता तुजे नंतर मातशें तिसरें रेजोल्युशन नंबर 4 श्री Alex Lorry. Function hai kiya. Speaker sir, the House recommends that the government the use of leprosy land, leprosarium land property in Kurtori village to establish. Resolution number 4. No, te poil geta. Poil geta. Tak ma shospa hai. Which one? Fourth. Yes. Fourth geta. 4K. I am entitled to take my resolution only. Speaker sir, to establish a well-designed library, cultural center, library, mini museum in the name of Padma Bhushan Pereira to be built and managed by Director of Art and Culture to boost cultural, literary and ideological research activity in areas such as musicology, art, structure, sculpture, architecture, sociolinguistics, folklore like Manda, Dekani of Goa, make Kurtori a well-known place for scholars, artists and international visitors. Speaker sir. Yes. Resolution is before the House. Yeah. Yes. Speaker sir, I'd just like to make a small mention. This land there was a big issue of this land saying that it was required for IRB. Now this land is a donated land for leprosy hospital. Leprosy was considered as incurable. Speaker sir, पहिल्यान पयली resolution art and culture जो mark केला पळय न्ही that property is at present with whom? No, with no. Full land is with health. No. It is not transferred whole to the. You just check that first, and how he can answer it? No. Then they have marked it wrong. They have marked it wrong. It is not his prerogative. If it is property belongs to the Home Department. Otherwise, you cancel it and take it for the next Friday. I'll just correct you, Chief Minister, that part of the land is given to Home. Whole land is not given to Home. I'm telling you, the original owner of this property is the Home Department. Original owner. तुका कितें जाय तें सांग आता तूं बरें ओरिजिनल ओनर होम डिपार्टमेंट आहा त्या प्रॉपर्टीचो तो आर्ट एंड कल्चर आन्सर करूंक शकना हेल्थ डिपार्टमेंट ना पार्टली हेल्थ डिपार्टमेंटाक दिला दिसता आता ना यू चेक आई नो दैट सर आई एम मेकिंग अ मेंशन टोटल प्रॉपर्टी कितली एक मिनिट 1,20,000 समथिंग नो 3 लाख तुका आन्सर दिला 4 lakhs आन्सर 4 लगा व्हाट एवर द थिंग one second I'll finish it. I'll just correct the Chief Minister. Chief Minister, the land is belonging to Directorate of Health Services and only 1 lakh is given to, NOC is given from Health Department to Home Department for IRB. Let them check. Let them check. We'll continue with it or what you want to do? Continue. Okay. No, because he is art and culture म्हणतो आणि कित म्हणतात ना तो आन्सर करू शकतो ना ओके स्पीकर सर ही जमीन पडे हा ती जमीन हाशाच एक लेप्रेसी हॉस्पिटल दिल्ली आणि ते जमनी बाबतीन आम्ही आज रेझोल्युशन मूव करताय ते रेझोल्युशन ते जमीन पडे हा was given when leprosy was considered as an incurable disease आणि ते leprosy त्यांना it was one of the only hospital in Asia म्हणजे आमगे एशियन वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स फॉर ट्रीटमेंट ऑफ लेप्रेसी आणि लेप्रेसीन एक बरी एक हें केल्ली कितें बरी
ते लेप्रोसीक जाय ते काम केलां आहा आमकां कितें ते लँडांत कितें जरी बरें जाय we want something the village rather we want means it's not I want it's a question of people of the village that is Kurtori village want something nice in it so why not we do something which will create a bore ek will create a sort of a good image for the village plus this land will be put for good use instead of giving it to an institution called IRB so among request government की हे लँडांत एक बरी एक आर्ट एंड कल्चरान बरें एक हें घेनी बरी एक लायब्ररी घेनी वो कितें कोन्न न्ही वो हे लँडांत जे विलेजीक प्लस द लँड विल बी सेव्ड ऑल्सो म्हणजे तीन डिस्ट्रक्शन जावपाक जायना यू नो व्हडले व्हडले बिल्डींग येवपाक जायना इट शूड नॉट बी अ कॉन्क्रीट जंगल इट शूड बी अ मोर इट शूड बी लायक यू नो मोर तुगेले विलेज सेंट्रीक स्ट्रक्चर्स म्हणजे ग्राउंड प्लस 2 स्ट्रक्चर्स वे वी विल नॉट हॅव we will have some trees, we will have some eco-sensitive area, ती बरी थिंग जायते रूख बी आसले. There were a lot of things that were there. आत मातशें destruction जालां, थिंग दुर्लक्ष जालां because it is government land. So, in order to protect this land for the future also, it is done and deliberated so that we can take everybody into confidence. म्हणजे ते म्हाका जाय वो ताका जाय म्हण न्ही. कितें जाल्यार कॉन्फिडन्सागेन एक बऱ्योच करपाक. ते नांव जे लँडांत जे जमिनींत एक बरी यू नो इट इज फूल ऑफ एट वन टायम थिंग शेत पासून रोयताले ते जमिनींत आमी कितें जर बरें करपाक हें मुगे विश आहा ऑन बिहाफ ऑफ माय पीपल ऑफ कुर्तोरी येस श्री विजय देसाई Speaker sir, I rise to support the private member resolution moved by Reginald Lawrence. Speaker sir, म्हाका दिसता हें अशें जालां की कल्चरल सेंटर or under the name of in the name of Dr. Jose Pereira. A cultural center म्हणल्यार म्हणून चीफ मिनिस्टर ते आर्ट एंड कल्चरा कडेन गेला आसतलें अशें जालां आसतलें तें स्पीकर सर डॉक्टर जुझे पेरेर म्हणटा एक व्हडलो एमिनंट थियोलॉजियन रिसर्चर रायटर हिस्टोरियन आर्टिस्ट टिचर म्युझिशियन एंड अ पेंटर ताजे फ्रेस्कोज म्हणटा ते आहात ते आमचे सेंट जोकिंग चॅपल म्हणून आहा म्हज्या मतदारसंघान बोर्दा थंय हे ताजे फ्रेस्कोज दिसतात तो 2015 वर्सान भायर पडलो पूण ताजे पयलीं ताका पद्मभूषण दिलें ताका पॉलिग्लॉट म्हणटात म्हणल्यार 13 भाशा उलोवंक शकतालो एक व्हडलो एक वन ऑफ द ग्रेटस्ट इंटलॅक्च्युअल्स दॅट गोवा प्रोड्युस्ड एन इंटलॅक्च्युअल जायंट आनी म्हाका दिसता दर रेजिनाल्ड आपले कोणें गिफ्ट केल्ली 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन राखूंक सोदता आनी तातूंत ताजें नांव घालूंक सोदता जाल्यार हील बी डुईंग I think service not only to his legacy but also to his constituency because असले मनशांक रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा आनी तांचें जें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा हें कॉन्ट्रिब्युशनाक रिकॉग्निशन मेळप हें गरजेचें सो स्पीकर सर आय सपोर्ट दीस एंड आय फील दॅट द गव्हर्मेंट शूड पॉझिटिव्हली डिसायड ऑन दीस Because I rise to support the resolution before this House. And as my colleague, Shri Vijay Sardesai has said, we seek to have a museum in memory of Dr. Jose Pereira, who besides being a Padma Bhushan, has been an eminent personality in various fields. He is a son of Kurtori, born in the year 1931, studied in Bombay. Thereafter, he moved to Portugal, and within a year of him being there, he made a public statement which forced him to leave Portugal, wherein he said, Goa has a cultural identity of its own and can never be a showcase of the greatness of the Portuguese. He then moved to London, to the London School of Oriental Studies for 6 years, where he worked as a research fellow on the history of Indian art.
He has, to his credit, 145 research papers on several issues. Dr. Pereira has also authored 14 books on diverse subjects, be it in literature, architecture, theology, music, like the Hindu theology, the monolithic Jinas, Konkani Mandakini, songs of Goa, the Mando, besides many other things. As mentioned, he is also well known internationally for various frescoes that he has completed. He was a linguist, knew over 13 languages, and was a strong proponent of Konkani, wherein he said, Konkani is a language with music in its veins and noble blood, of Sanskrit in its arteries, he said. Thus, recognizing his contribution to Indian history and literature, the Government of India conferred on him the Padma Bhushan in the year 2012. I think he's the only Goan who has attained the highest civilian awards of India whilst he is settled abroad. And therefore, I think it is most befitting on the part of the Government of Goa to accept the resolution brought forward by my colleague, Sri Reginald Lorenzo, and put up this structure, put up this complex as requested by him. Thank you, Speaker, sir. Sri Viresh Borkar. I raise to support the resolution moved by Alex Bab. गोंयचो एक व्हडलो ग्रेटेस्ट इंटलेक्च्युअल आनी इंडोलॉजिस्ट म्हणून तो डॉक्टर जुदेबाब नोन आसा आनी तशेंच गोंयचो कल्चर आर्ट आनी हेरिटेज प्रमोट जावपाक जाय आनी गेले ती 7 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तेंची मेमरीन आजून पर्यंत सरकारान कांय करूंक ना सो हेज्या फुडें कितें तरी तेंच्या हितून करचें म्हणून मागणी करता आनी हांव सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक. थँक्यू. आदरणीय मेंबर हाणें लेप्रोसोरियम प्रॉपर्टीचेर आमचे एक सांस्कृतीक केंद्र किंवा वाचनालय उभारचें असो तरेचो प्रस्ताव आनी तो बीन आदरणीय पद्मभूषण एवॉर्डी डॉक्टर जोस पेरेरा ह्या सभागृहान मांडिल्लें आसा. ताका उत्तर दिता आसतना हांव इतलें सांगन की कला आनी संस्कृतीक संचालनालया कडेन बरीचशीं सांस्कृतीक केंद्रां त्या सालसेट आनी आजूबाजूच्या कुर्तोरीच्या भागान आसात. त्यामुळे एक रवींद्र भवन आसा ताकाच लागूनच कुडचडेचें रवींद्र भवन आसा आनी तें आतां आमी रिनोवेशन करपाचें काम करतात. आनी वाचनालयाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर विचार जर केलो जाल्यार आमची नावेलीची लायब्ररी आसा. अपार्ट फ्रॉम दॅट प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन्स जी आसात कल्चरल जी सेंटर्स जी आसात ताकाय कला आनी संस्कृतीक संचालनालय मदत करीत आसात. प्रश्नाक स्ट्रेट उत्तर दिता आसतना इतलेंच म्हणत की अशे तरेचे बरेचशे सांस्कृतीक केंद्र किंवा रवींद्र भवना सारकेले किंवा मिनी आमकां ऑडिटोरियम किंवा वाचनालय जावची अशे बरेच तरेचे प्रस्ताव ह्या खात्या अंतर्गत आमकांय आयिल्ले आसात. पूण आमचो एक डिफिकल्टी आसा जो पर्यंत लागणारी जागा जी आसा ती पर्यंत अवेलेबल करून दिना तो पर्यंत आर्ट एंड कल्चर ह्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर खूब डिफिकल्टी आसतलें. आनी एक सांस्कृतीक जर केंद्र जर आमी उबारतले जाल्यार मिनिमम आमकां 25,000 to 50,000 स्क्वेअर मिटराची खूब गरज आसता. कारण आमी बरेचशे फावटी पळयतात बरेचशे जाणांच्या मनाक असो एक प्रश्न पडटा आसतलो की इतली जागेची गरज कित्याक आसा. जेदे वेळाचेर आमी एक्सपान्शन करतात त्या वेळाचेर अशें दिसून येता की जागा खूब कमी पडटा. आनी फॉर एग्जाम्पल आमी रवींद्र भवन जर सांखळी जर घेत जाल्यार 29,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आशिल्ली तरी आसतना आज जो मागणी जी आसा डिमांड जो आसा तो बरेचशे हाताच्या पलीकडेन वतात. पूण जागेक लागून बरेचश्यो काही गोष्टी आमी हे सांस्कृतीक केंद्र जे आसा ते आमी अवेलेबल करून दिवपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव आदरणीय आमदार जांणी हो प्रस्ताव जो मांडिल्लो आसा आनी ताजे बरोबर बाकीच्या सगळ्या सदस्यांनी जो प्रस्ताव जो मांडिल्लो आसा त्या जो पर्यंत जमीन उपलब्ध जायना तो पर्यंत ह्या प्रश्नाक हांव उत्तर दिवपाक म्हाका खुबशें डिफिकल्ट आसा. पूण हेजे पयलू अपार्ट फ्रॉम दीस
बरीचशी सांगे रवींद्र भवन म्हणू नकात किंवा पेडणे रवींद्र भवन म्हणू नकात किंवा म्हज्या म्हापशेचे रवींद्र भवन म्हणू नका. असे मेजर 3 प्रोजेक्ट ऑलरेडी आमच्या पायपलायनीक आसात आणि तांचे डिझायनिंगूय सुरू जावन आसा. आणि म्हणूनच जेन्ना जमीन आमच्या खात्याच्या अंतर्गत अवेलेबल जातली त्या वेळाचेर त्या प्रश्नाचें उत्तर दिता. हांव आदरणीय आमदारा कडेन मागता की ताणीन मांडिल्लें प्रायवेट रेजोल्युशन बील फाटीं घेवचें अशें मागणी. मेंबर सर ताच्या पयलीं हांव मातसो उलयतां. एकूच म्हणजे ही लेप्रसी खातीर तेन्ना दिल्ली लँड म्हाका दिसता कोण तरी म्हाका एक्झॅक्टली तो कुडतडकार कोण तरी बरो मनीस जेणी 4 लाख तेज्या पेक्षा चड लँड तेन्ना हेल्थाक लेप्रसीच्या हॉस्पिटला खातीर डोनेट केली. फक्त लेप्रसी हय फक्त लेप्रसीच्या हॉस्पिटल घालपाक तेन्ना ही लँड डोनेट केल्ली आणि मागीर ती हेल्थाच्या नांवार आशिल्ली. स्पिकर सर म्हाकाय बी आमदार रेजिनाल्ड बाबान हो खूब फावटी विशय सांगला. आतां जर एक्चुअली पळयत जाल्यार ती एनक्रोच करीत खूब जाणांनी प्रॉपर्टी वेगवेगळ्या कामां सर एक मिनिट सीएम एनक्रोच केल्या आणि हिल कटिंग बी जालें थिंगा झाडां आहलीं इतली बोर व्हडली सायला झाडां न्ही तेकाच लागून सांगता कोणी केल्या पळय न्ही तेका सोदया. तूं आहा मरे आय एम देर एक मिनिट हांव आहा न्ही हांवें लेटर बरयल्या आय हॅव रिटन टू द हेल्थ ऑथॉरिटीज टू टेक एक्शन. I have written to the primary health center officer that why you are not paying attention. काय एक आणि दोन नी तेकाच लागून तूं बरोबर यो असोदा and I am challenging him to put it on the table of the house all my copies if they are not there. सगळी चौकशी करूया. कोणी झाडां मारली कोणी सायले आयले कोणी कितली प्रॉपर्टी हे केल्या एनक्रोच केल्या सगळी हांवें कोणाक एक सायल चुकोन देखो आयलो ना खंयचोय खबर आसा. You're talking, it looks like I am there only. I am not there. तुवें म्हणना म्हणल्यार एक कित्याक सांगली आफ्टर इट इज गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी. चोयतो तो लोक म्हणटा चलो की आमी हांवें म्हणटा हांव तुका एक सांगता एक झाड न्ही एक हांत देखो मारलो ना हांवें आनी कोण माल तेजे जात तें एक्शन घे. हा ही पोर्तुगीज टायमार 1961 च्या पयलींच्यान प्रॉपर्टी हेल्था कडेन आहा ती. हय सगल्यांचेर एक्शन घे. हिल कटिंग जालो थिंगा झाडांय काडलेलो हांवें थिंगा हेय जालो हा एन्क्रोचमेंटूय जालो हा एवरीथिंग टोटल डॉक्युमेंट काढून कितली एन्क्रोचमेंट जाल्या पयलीं एन्क्रोचमेंट जाल्या त्या सगळ्यांक भायर काडुया. आमची कितली हेल्था कडेन आहा तितकी प्रॉपर्टी पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन घेवया आणि ताज्या उपरांत तुका हॉस्पिटलूय बांदपाक जाय ते सर. ताज्या खातीर ते हॉस्पिटलूय जे आसा तुजी PHC डेलिब्रेटेड कंडिशनान आसा तिकाय बी जागो अलॉट करुया. आणि तुका सपोज कितें लायब्ररी किंवा कल्चरल सेंटर कितें करपाक जाय तेकाय जागो एलोकेट करुया. कांयच हरकत ना आमी रेडी आसा. म्हळ्यार पयलीं गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी सगळी ताब्यान घेवया. 4-4.5 लाख आसतली कित्याक तरी बऱ्या कामांक ती यूज येतली. ह्या निमित्तान एटलिस्ट थंय कोण एन्क्रोचमेंट केल्या पळय न्हू तांकां भायर काडप शक्य जातलें. झाडां कोणी मारल्या तेचेरूय एक्शन घेवया आणि ताज्या उपरांत डिवायड करून कोणाक कितली प्रॉपर्टी दिवपा जाय ती ठरवया. आमी तयारी आसा. ओके सो म्हाका दिसता तेणी सांगलां ते इन फ्युचर आमच्यान करपाक जाता काय हरकत ना. Speaker sir, on the assurance of the Chief Minister, I am withdrawing that we will have a project that will protect the interest of Kurtori and we will take all stakeholders into confidence. कित कोता आसतना आणि लँड दिता आसतना म्हणजे बरे भाशेन एन्क्रोचमेंटाक भायर काडया. पयली डेमार्केशन कोन्न एन्क्रोचमेंटा भायर काड कोणाची एक्शन घेवपा तें एक्शन घेवन जें कोणें इलिगल केलें तेजेर मागीर आमी करतले म्हण. थँक्यू. येस प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां ना म्हणपाचें आसा ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटीं घेतलो. रेजोल्युशन नंबर 3 आयटन डिकोस्ता. Speaker sir, yes. I request to move the private members' resolution. So, Speaker sir, this House strongly recommends the government that the 3 linear projects of double tracking of South Western Railway lines, thermal power transmission, and expansion of National Highway 4A, passing through the protected areas of Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Molay National Park to be scrapped in the interest of the public who have shown strong opposition to these 3 projects that threaten the ecology and the area, and also in view of the recommendation by the CEC. Further, the House recommends the government to withdraw all the filed cases against the citizens and NGOs for executing their constitutional duty under Article 51A G of protecting the environment against the 3 linear projects
through peaceful protest. Speaker sir. Yes, just 1 minute. Resolution is before the House. Yes. Yes, sir. Speaker sir, I want to make first point on double tracking. Speaker sir, CEC report, after analyzing all the aspects such as passenger traffic movement, current and projection, that has come to a conclusion that double tracking is not required. It also states that passenger traffic can be handled by road, air, as Goa is very well connected to Karnataka by road and air. Page 21. Speaker sir, taking note of the submissions of railways and stated that the double tracking is primarily for coal transportation. Again, Speaker sir, CEC findings states that RVNL is doubling the railway tracks for coal transportation. RVNL is relying on parliamentary clarifications from Ministry of Power dated 2nd Feb 2022, which states that there is no likelihood to shift from coal-based economy at page 19 and 20. Again, Speaker sir, there is no credible supporting data for projections that are given by RVNL relating to the traffic between Karnataka and Goa. Again, Speaker sir, the Supreme Court order in its order at para 20 of page 20 stated that agreement to CEC report that the requirement of coal can be met by utilizing Krishnapatnam port, which will be also prevent degradation of Western Ghats. The order also states that Krishnapatnam port is underutilized and will get fully utilized with coal handling. Speaker sir, Supreme Court order dated para 23 on page 24 has stopped this work from Castle Rock to Kulem. Work stopped because the issue is that only 15 trains can operate from Vasco to Londa onwards. So, Speaker sir, why, when there is an order, when there are only 15 trains which can ply in a day from Castle Rock to Kolem, so what is the point to double track the rest of the area? That means the Supreme Court has said in a day we can ply only 15 trains. So there is no point in double tracking the rest of the area. What does it, for what it is? So that is my point. Speaker sir, National Tiger Conservation Authority, NTC, has suggested that there should be an independent and detailed assessment of the impact of the project for the entire stretch from Tinaghat to Kolem. Again, the Supreme Court has upheld the conclusion of the CEC to revoke the approval granted by Standing Committee of the NBWL for doubling the railway line. Because of the change in policy of coal-based economy, whether the government wants to promote coal as tourism destination or coal destination. Speaker sir, Sagarmala report states that 130 multipurpose terminal at Betul, bauxite mines are located in Betul about 35 kilometers south of the Marmagaon port. There is a significant bauxite reserve in this location. So that means this port also will be utilized for coal transportation. Again, Speaker sir, Parliamentary Committee report emphasizes the realignment of MPT port to cruise terminus. Speaker sir, there is no study conducted in respect to the Dudhsagar Falls. So, Speaker sir, मुगे म्हणणे इतलेंच की हे डबल ट्रॅकिंग हे कोणा पासत कोताय जेन आख्खे गोंयचे जे जनतेक हे नाका आनी गोंय सांबाळपा तरी समज तरी हे NGOs हांव आशिल्लो म्हाका सदां आमगे ऑनरेबल मेंबर दिगंबर बाब आशिल्लो युरी बाब आशिल्लो आनी संकल्प आशिल्लो आमी सगळे आसले विजय बाब आशिल्लो चांद्रा हे आमचेर केस घाले I am making a statement. We were also there. Why we are only targeting that few NGOs? And तेंचेरी कित्याक case register केले? We were all there. I can show you the evidence with photographs that we were also there. आमचेरी case घाले. Why not we? If we stand for Goa, we are ready to face anything. Speaker sir, the NGO activists जे गोंयकारां पासत झगडटाय गोंयची सांबाळपाक संस्कृताय आमी संस्कृताय म्हणटाय आमी जायत्यो आतां आमगे CM सांगता आमी पयलींची सगळें कितें आहा तें सोदया फोंडून काडया गोंय आहा तें पयलीं सांबाळया आनी मागीर कितें आहा तें फोंडया सो मुगे हें मागणें सरकाराक
की हें डबल ट्रॅकिंग आमी स्क्रॅप करचें बंद करचें कित्याक गोंयचे हितूक आनी गोंयचे बरेपणां कोणा नाका आनी समज तर हें जालें आमी गोंया आमगे जे गोंयचे आख्खें इकॉलॉजी आहा ती आख्खी काबार जातली. स्पीकर सर, देन थर्मल पावर ट्रान्समिशन लायन. Speaker sir, present capacity of Goa is 900 MVA. Based on a prediction made in 2014 that it will rise to 934 MV by 2018, ये prediction आले. Actual peak demand by March 2020 was only 625 MV NW. Latest anticipated growth projected by CEA is to 704 MV by 2037. So why it is required? Somatram projected itlale, why it is required? Again, Speaker sir, solarache amge ya Goa target kele for solar generation was 358 MW by 2022 to meet 175 GW by national target was made by Honorable Prime Minister. Till 2019, only 4.78 and 3.83, 8.61 MV was achieved. This is only 2.4% of the target. So, then amge Honorable Prime Minister and सांगले amke target dillo. Why this solar energy was not produced? Why we are going for a thermal project, this line? Again, Speaker sir, it costs 5 crores of installation of rooftop generation per MV if it is done. So if it is costing 5 crores per MV, म्हाका दिसता सरकारान thermal projectaचे 1,500 कोटी expand कोता. So it is logically to install 300 MVs on rooftop solar instead of thermal. This can give electricity to for almost 25 years for whole of Goa. So Speaker sir, हेजेरी आमी विचार करचो आणि ही जी पावर लायन जी आमकां सरकार आण आमगे आख्खें डिस्ट्रक्शन करून आमगेलें वायल्ड लायफ आहा तें काबार करून हाडूं सोदता, ही स्क्रॅप करची. Speaker sir, when we talk about 4-lane, CEC report says there is no data in providing justification need of expansion of national highway. There is no traffic study carried out. Speaker sir, we have NH66 which is under expansion, connectivity to the whole country. So why we require that? Who is going to benefit on that? So Speaker sir, all these 3 projects are connected to only coal. And I feel that the government is supporting a few industrialists, a few people who want to destroy our Goa, going kabar karun sottai to support these industrialists. So I feel there are 9 alternate routes interstate to connect. So I feel with all these things and study what I have got, I feel सरकारान हे तिनी जे लिनियर प्रोजेक्ट्स आहाय ते स्क्रॅप करचे. आमकां गोंयकारांक जे आमगेले सगळे गोंयकार हे जे विरोध आहाय हे नाक मुड्डाय हांकां सपोर्ट करचो. आनी आय रिक्वेस्ट ऑल माय मेंबर्स टू सपोर्ट मी ऑन दिस रेजोल्युशन एंड पास इट. थँक यू स्पीकर सर. पॉयंट मुवर हांव स्पीकर सर, बाब एल्टन डिकॉस्टान जे म्हजे बरोबर रेजोल्युशन मूव केलां त्या रेजोल्युशनाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, एल्टनान खूब फिगर्स हें तें सगळें सांगलें, रिपीट तें करनासतना मुद्दो असो आसा की कोल म्हणटा तो इशू MPT जेन्ना चॅनल ड्रेजिंग स्टार्ट केलें केप सायज वेसलां हाडपाक, तेन्ना हें चॅनल इल्लिगली काम स्टार्ट केल्लें ड्रेजिंगाचें. लोक NGTन गेलेत आनी स्टे घेतली आनी लोकांक कळ्ळें हें सगळें करतात कोल हाडपाक म्हणून. आतां तें केप सायज वेसल म्हळ्यार कितें? एक केप सायज वेसल म्हळ्यार 2 लाख टन कॅपेसिटीचें वेसल. हें एक केप सायज वेसल 1/4 किलोमिटर लॉंग आसता. ताका ड्राफ्ट 2 स्टोरी बिल्डिंगेचो आसता अंडर वॉटर आनी ब्रॉड आसता 6 लेन हायवे येदे. ही येदी व्हडली वेसल ती येतली कित्याक? 2 लाख टन कोळसो घेवन येतली. स्पीकर सर, हो कोळसो मागीर कसो व्हरपाचो? हो कोळसो रेक्सान व्हरपाचो ट्रेनीन. एक रेक आसता ती ताका 58 वॅगन्स असतात आनी ताका कॅपेसिटी आसता 3750 टन्स. हाजो अर्थ कितें जालो की एक वेसल
केपसाइज वेसल जर तूं एम्प्टी करतलो जाल्यार तुका 53 ट्रेन्स लागतल्यो. स्पीकर सर, गेले फायनान्शियल इयरान आमी 8.4 मिलियन टन्स कोल इम्पोर्ट केला. हाजो अर्थ 2240 कोल ट्रेनी गोंयांतल्यान पास जाल्यो सावथ गोवांतल्यान आनी 6 ट्रेन एवरेज पर डे पास जाल्यो. आतां हाजे खातीर पोल्युशन जाता. पोल्युशन कितलें जाता? 2/3 पोल्युशन जें जाता हें वास्को पोर्टा खातीर जाता. 10% पोल्युशन वास्कोन जें जाता हें कोळशा खातीर जाता. हें तुमचे फिगर्स दाखयतात. स्पीकर सर, आतां आमी पोल्युशन वाडयतले काय पोल्युशन देंवयतले? कित्याक पोल्युशन देंवोंक जाय? कित्याक हें जें PM 2.5 आनी PM 10 म्हणून आसता तें डायरेक्टली तुजे ब्लड स्ट्रिमान वता आनी तुका कॅन्सर जाता. ऑलरेडी पळयलां लोकांनी की कोळशा खातीर कोविडाचे चडांत चड लोक मेले, लंग पुलमांव वीक जावन वास्कोन लोक मेले म्हणून. सो आतां जर आमकां पोल्युशन देंवोंक जाय जाल्यार इम्पोर्ट ऑफ कोल देंवोंक जाय. आतां स्पीकर सर, एज पर एस्टिमेट्स EIA रिपोर्ट म्हणून EIA रिपोर्ट MPTचे पोर्ट एक्सपान्शनाचो आहा, तातूंत 50 मिलियन टन्स कोळसो हाडपाचो प्लॅन आहा. हाजो अर्थ 13,333 ट्रेनी गोंयच्यान पास जातल्यो. हाजो अर्थ ज्यो आज 8 ट्रेनी वताल्यो, 6 ट्रेनी वताल्यो, त्यो 36 ट्रेनी वतल्यो. स्पीकर सर, 6 ट्रेनी वचून वास्कोकारांचो पुलमांव केले, आतां 36 येतकर कितें जातलें हें आतां तुमी चिंतात. स्पीकर सर, हाजे ऑन टॉप ऑफ ऑल दीस हें पोल्युशन आमी घेताच, ताजे वयल्यान तुमी लाखांनी झाडां मारून हो तनमार प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात. स्पीकर सर, पोर्ट प्रोजेक्ट तुमचो एनवायरमेंट कारणा खातीर थांबला. तुमचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स म्हणटे कोर्टान धरलां की दीस प्रोजेक्ट्स आर नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. सुप्रीम कोर्टान धरलां आनी ताजे खातीर वी हॅव टू लूक इन टू इट. स्पीकर सर, सगळ्यांक खबर आहा की 200 ते 300 मेगावॉट पावर जाय पडटली ह्यो 13,000 ट्रेनी वयर व्हरपाक. त्यो ट्रेनी वगी वचना, त्यो इलेक्ट्रीक करतात, ट्रेनी उखलून थंय पावोवपाक. खंय पावोवपाक? कर्नाटकान जंय स्टील युनिट्स येवपाचे आहा. सो कोणाच्या कानान घालपाक आमी उठल्या. आनी जेन्ना आमी उत्तर दिता ना सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट, आमकां कांय खबर ना. अरे मरपाचे आहा लोक, सावथ गोवांतल्यान ट्रेन पास जावपाची आहा. लंग्स म्हणटा ते स्टेटीक जाय पडटा, हे आमचे फॉरेस्ट, ते लंग्स कट करून तुमी करतात. हे सगळें सुप्रीम कोर्टाच्या एम्पावर्ड कमिटीन रिपोर्टान म्हणलां. अशें आसतना कोणाक सांगतात की दीस प्रोजेक्ट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ ना, आमी हें फक्त करतात टुरिजम वाडोवपाक म्हणून. स्पीकर सर, टुरिजम मिनिस्टर आतां गेलो. टुरिजम वाडोवपाक आज 90 लाख ट्युरिस्ट येता म्हणटात. पयलीं आमी मोपाचे डिस्कशनाक कितें जालें की मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की 1,70,00,000 ट्युरिस्ट येतले एस्टिमेटेड. कशें येतले ते? ट्रेनीन येतले? ते येतले विमानान, मोपा येतले म्हणटा. मागीर कित्याक जाय त्यो ट्रेनी आमकां? स्पीकर सर, आतां हातून अशें दिसता की ऑलमोस्ट 10 वर्सां हे 3 प्रोजेक्टाचेर गेल्लीं आहा. आनी वर्सां कित्याक वेस्ट करतात तुमी? सरकारा कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंट डबल इंजीन म्हणटात तुमी, ते वयले इंजिनाक बरे भशेन सांगात हे पयशे आनी खंय वापरुया म्हणून. आनी वापरले जाल्यार लोकांक जाय तशें वापरुया म्हणून. स्पीकर सर, फाल्यां जर तुमी फोर्स करून पसून मेजॉरिटी आमचे कडेन आहा अशें म्हणून हे प्रोजेक्ट केलेच जाल्यार ही विक्ट्री कोणाची आसतली? ही विक्ट्री तुमच्या पक्षाची आसत, पूण ही गोंयकारांची विक्ट्री न्ही. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां ह्यो ट्रेन ड्रायव्हर आहात ते कितले ड्रायव्हर गोंयकार आहात? तनमार म्हणटा ती प्रायवेट कंपनी, कितल्या गोंयकारांक तातूंत नोकऱ्यो मेळटा? स्पीकर सर, आतां हाय टेन्शन वायर फोंड्या धारबांदोड्या घालतात, जे कोण केबल घालतात, टावर घालतात ते खंयचे गोंयकार? ते सगळे भायले. स्पीकर सर, कोर्टान तुमकां एक ऑल्टरनेटीव लायन दिल्या. ऑल्टरनेटीव लायन दिवन तुमकां सांगलां की अपग्रेड ना जाल्यार रिअलायन कर ऑन द एक्झिस्टींग 110 kV लायन. हें जावंक शकता. हें सकाळीं ऑलमोस्ट मिनिस्टर म्हणपाक पाविल्लो. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की जेन्ना CEC सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हे नॅशनल हायवे 4A एक्सपान्शन हें पसून क्वेश्चन करता जाल्यार आमचो एनवायरमेंट आमी रिस्क करून क्लायमेट चेंज कित्याक फेस करूंक सोदतात? हो प्रश्न सगळ्यांक पडला आनी हो प्रश्नाचें उत्तर कोणाक मेळना. ऑल्टरनेटिवली ताणें सांगलें की कृष्णापत्तनम पोर्ट म्हणून कर्नाटकान आसा, जो पोर्ट
म्हळ्यार ते सुप्रीम कोर्टान आपल्या ऑर्डरान पळय म्हणला की कोल हाडूंकूच जाय जाल्यार थंयच्यान हाडात म्हणून. आमी आमचे चड करून साश्टीकार सावथ गोवा वाय शूड इट बी मेड इन टू अ कोल हब हें म्हाका कळना स्पिकर सर. आतां एक तूं म्हणटलो अशें जर जालें जाल्यार एमपीटी कशें पोट भरतलें. एमपीटी कोयशाचेर आहा, एमपीटी कशें भरतलें. तुमचे इकॉनॉमीक सर्वे तुमी सांगतात की टुरिजम आमी क्रूज टर्मिनल करूंक शकता म्हणून. सो एमपीटीन फोकस करचें क्रूज टर्मिनलाचेर. स्पिकर सर ऑलरेडी म्हणिल्लेंच आहा की आमी आतां क्लायमेट चेंजीचे डिवास्टेटींग इफेक्ट आमी फेस करतात. आनीक प्रधानमंत्र्यान ग्लास्को समिटाक 2 नोव्हेंबर 2021 म्हणलां की इंडिया गिव्स अ प्लेज की 50% ऑफ इंडियाज एनर्जी विल बी फ्रॉम रिन्युएबल रिसोर्सीस by 2030, and by the same year we will reduce total projected carbon emission by 1 billion tons. ही प्रधानमंत्र्याची जगाक दिल्ली प्रॉमिस. ही आमचो गोंयचो सरकार तोडून कित्याक सोदता. कितें आमच्या गोंयच्या सरकाराक अशें मेळटा की ते क्लायमेट चेंज इग्नोर करता, जी क्लायमेट चेंज प्रधानमंत्री आज एक्सेप्ट करता. स्पिकर सर आमच्या सरकारान म्हाका दिसता सेंटराक एक लेटर बरोवंक जाय सांगून की आमच्यो प्रॉपर्टी, आमची इकॉनॉमी, आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्लायमेट चेंजा खातीर कसो डिस्ट्रॉय जाता. आनी ताजे खातीर तांणी सांगूंक जाय आमकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी क्लायमेट चेंजाचे इम्पॅक्ट प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट बंद करचे म्हणून. आतां हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध कोण झगडलो. एक सेव मोले म्हणून मुवमेंट जालो. भुरगे यंग भुरगे तांणी वचून कोर्टान गेले, तांचेर केसी जाल्यो. आज स्पिकर जर केस आशिल्ली, आज JMFCन मडगांवां केस आशिल्ली. रेल्वे निगमाचे लोक येत नात, तांकां हाडटात, उबे करतात, दीस सकाळच्यान सांज मेरेन बसयतात, परते धाडटात. आज जाल्लें आहा. कित्या खातीर तांकां हॅरेसमेंट करतात. तांचे सुप्रीम कोर्टान एक्सेप्ट केले. आमच्या सरकारान इमिजिएटली ती केसी फाटल्यान घेवंक जाय. नाजाल्यार एक दीस केन्ना तरी कोण येतलो आनी म्हणटले ते फ्रिडम फायटर म्हणून, गोंय सालवार तांणी केलें म्हणून. ते आसात स्पिकर सर. गोंयांत कोळसो नाका म्हणून आहा, सेव मोले म्हणून आहा, खूब NGOज आहा हू हॅव फॉट फॉर गोवा. तांचेर केसी घाल्या त्यो विड्रॉ करच्यो. आनीक म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान एक कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट करपाची गरज आहा. आज ताणें आदले जे गोंयकारपण राखपा खातीर झगडले तांकां रिकॉग्नायज केल्या, तशें हे आतां जिते आशिल्ले भुरगे जे गोंय राखूंक झगडटात तांकांय बी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की हें रिजोल्युशन मानून घेवचें. स्पीकर सर, बाकीच्यांक हांव सगळें सांगता कितें तातूंत ऍड करपा आसा. दोगूय जाणांनी विशय पूर्णपणे संक्षिप्त मांडलेलो आसा. जेका थोडेंशें ऍड करपा आसा ताणें ऍड करूं. Okay, Speaker sir, I rise to support the private member resolution by my colleagues Elton DeCosta and Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, दोगांय उलयले आनी it is regarding the Supreme Court जी ऑर्डर आहा. सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आयिल्ली आहा आनी ते सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरीन थोड्यो गोश्ट्यो जे तेमी हायलायट करूं ना तो हांव हायलायट करता. सुप्रीम कोर्टान क्लियरली दिल्ली आहा की देर आर अराउंड गुड 23 टनल्स वीच हॅज टू बी ब्लास्टेड. ह्यो जर तरी टनल ब्लास्ट केल्यो जाल्यार दूधसागर बी सगलो जो आहा हें सगलें आलतलें. आनी हें जरी तरी आल्लें विथ दीस ब्लास्टींग ऑफ दीस टनल्स इन दीस प्रोसेस जाल्यार इट इज गोइंग टू कॉज अ बीग डॅमेज टू द एंटायर इकोसिस्टम जो आहा आमगेलो. ऑल्सो हे ऑर्डरीन बरयलें आसा दॅट टायगर रिजर्व्स जी आहा जेन्ना हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स वयता, झाडां कातून वयता तेन्ना जे जितले टायगर रिजर्व्स जे आसा ते टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट डॅमेज. ऑल दीज टायगर रिजर्व्स आर गोइंग टू गेट तांची जी वाट आहा, जे वागांक वचपाची वाट आसा ती वाटेंतल्यान हें सगळें चालू आसतलें. सो दे वील ऑल बी म्हणजे ते आपल्या वयर जागो सोडून ते गांवांत धांवतले. दे वील रन अवे and there will be a lot of human distraction जातले when this entire tiger reserves get disturbed, and this is what is been seen. The third thing is ye orderíचेर clearly in para 1920 them clearly mention केल्ली आसा ज्यो ट्रेनी वयता goods घेवन 80% of them are returning back, and the state government was given an opportunity and even the central was given an opportunity to give justification की तुम्ही इतल्यो गाडयो परत खाली हाडटा, सो तुमकां वेजिटेबल जाय जाल्यार वेजिटेबल हाडपा जाता म्हूण सांगपा जाय आसलें. आनी कितें ट्रान्सपोर्ट करपा जाय, पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट करपा जाय जाल्यार तेन्ना सुप्रीम कोर्टाक सांगपा जाय आशिल्लें
but there was no clear justification given. In this order, it says there was no clear justification given when an opportunity was given. तुमकां opportunity दिल्ली सांगपाक, होय, हे passengeranक लागून. Also, if you see, Speaker sir, in this order, it is clearly, railways and clearly सांगले आसा की कोंकण रेल्वे जी आसा, ते कोंकण रेल्वेक लागून खुबशे लँडस्लायड जाल्ले आसा. ऑलरेडी हें केल्लें जाल्यार आनी फ्युचर लँडस्लायड प्रेडिक्शन इज शुअर. सो ऑनरेबल मिनिस्टर सांगतालो की जेन्ना लँडस्लायड जाता सद्याक, आमी बरे भाशेन ते लँडस्लायड परत हे करता, नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट. हियर लँडस्लायड जातले म्हूण ऑलरेडी सांगले आसा, सो वी शूड नॉट मूव अहेड. लास्ट इज वेस्टर्न घाट्स जे आसा ते प्रिजर्व करपाची गरज आसा. हे सगळे मेजर फॅक्टर्स एनवायरमेंट रिलेटेड आनी कमर्शियल ट्रान्सपोर्ट रिलेटेड वर नॉट बीन मेट. सो मागता स्पीकर सर दॅट you should pass this resolution and we should withdraw all these 3 linear projects. Thank you. Alex Sikara. Important point just an important just suggestion as I am not going to go on any of the matters referred to till now. Speaker sir, I rise to support the resolution before the House, moved by my colleagues Shri Vijay Sardesai and Shri Elton. The 3 linear projects proposed through the Bhagwan Mahavir National Park and Sanctuary is detrimental to the wildlife movement. Animals require to move from one place to another for food and breeding. Speaker sir, if this corridor is disturbed, animals would be confined to one place, leading to inbreeding and loss of genetic resources. The Western Ghats are a world-famous hotspot of biodiversity. We cannot afford to lose this unique biodiversity. Speaker sir, the wildlife has a significant role in maintaining and rejuvenating forest ecosystems. That is by helping seed dispersal, pollination, etc. By breaking this wildlife corridor, Speaker sir, and restricting wildlife movement, it will lead to loss in forests and thereby reducing its ecosystem service value. Forest ecosystems are natural reservoirs of water. They store and release water during the non-rainy season for the benefit of all life. Proposed projects will therefore pose a danger to this ecosystem service as it is leading to cutting up of trees and hindering wildlife movement. Water is an important element for Goa's healthy ecosystem. Continuous and unhindered water flow into our rivers from the Western Ghats is of paramount importance to the coastal health. Ghats and coasts are interconnected. The Bhagwan Mahavir National Park is famous for the Dudhsagar waterfalls. Double tracking will disturb its aesthetic beauty, thereby impacting onto the ecotourism potentials. Thousands of locals are depending on the Dudhsagar waterfalls for their livelihood. Currently, because of the mining ban, the Dudhsagar ecotourism circuit is the only livelihood and economic source left for the locals. Priority, therefore, must be given to the locals and not double tracking, which is detrimental to the economy and ecology in long terms. The EIA done for these projects has several lacunas. A special article was recently published by young scientists from Goa titled "On the Inadequacies of Environmental Impact Assessment for the Projects in Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park of Goa, India." Yes. A peer review published in the Journal of Tretan Taxa brings out the facts how the EIA prepared is not only faulty, but speakers are wrong going ahead based on such faulty EIA reports is definitely detrimental and suicidal to the environment. Development projects must be conceived and implemented based on
a sound scientific data and analysis and not on flawed economic predictions. In case of the 3 linear projects, it's sad to say that decisions are taken considering just the economic prediction, which are totally flawed. Science must prevail in decision-making. Speaker, sir, a prominent son of Goa, Professor Madhav Gadgil, has been speaking on how large projects devoid of science and community participation are destroying the very fragile Western Ghats ecosystem. One must read and understand his Western Ghats report and implement it for a better future of Goa. The CEC, after considering the science and local sentiments, recommended scrapping, revisiting these projects. The state government must therefore stand by the CEC report and proactively scrap these projects and see, I'm sure, should this act be done, the magnanimity and concern to the life and livelihood of millions of species of animals, insects, besides human beings, this magnanimity will be highly appreciated. Speaker, sir, whilst answering a question in the morning, I think raised by Mr. Yuri Alimau, if I'm not mistaken, our Honorable Minister for Environment said, he told the August House that when it came to the double tracking project, the Supreme Court had specifically told the Southwestern Railways to relook into the double tracking along the Western Ghats. I therefore appeal to him that if the Supreme Court has directed the railway authorities to relook into that stretch of the double tracking, my appeal to you is stop the present work that is going on between the Western Ghats and the Marmagua Harbour. Assume tomorrow that the Supreme Court comes out with a directive saying no to the Western Ghats. Then I don't see any purpose served by double tracking from Marmagua Harbour to that Western Ghats stretch. Therefore, I once again request you, keep egos aside and let us be sensitive to the demands of the locals by scrapping these 3 projects. Thank you, Speaker. Shankar Babankar. I rise to support the private member resolution by my colleague Elton Di Costa and Vijay Sardesai. Speaker, sir, आयज आख्खे गोंयान हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेजो सगळ्यांक चड जर इफेक्ट जाता या त्रास जाता जाल्यार ते आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. त्याच प्रमाणे आमच्या मुर्मगांव तालुकान सुद्दां जे वास्को, दाबोलीम, कोर्तालीम अप टू नुया पर्यंत आयज ज्या प्रमाणे आमचे मुर्मगांवचे लोक त्रासान पडलेले आसा, स्पेशली बिकॉज ऑफ दीस पोल्युशन, हे जे थंयसर कोल्ड हँडलिंग जे जाता मुर्मगांव पोर्टान आनी जी वॅगनां ट्रेन्स जी कोळसो घेवन जे वयता, त्याच प्रमाणे ट्रान्सपोर्टेशन बाय रोड, हे सगळे जर पळयल्यार ते पोर्टानसून जे मुर्मगांवची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा वास्कोचे, ह्या लोकांक त्रास जाता. आयज त्या लोकांच्या घरांनी, जेवणांनी, बाथरुमान, टॉयलेटीन, बेडरुमान सगळे कडेन फक्त तुका कोळसो दिसतलो. हात अशे जमनीक ओडले जाल्यार हात फूल काळे जाता. आयज अशी परिस्थिती ह्या लोकांची आसा आनी ह्या लोकांची तुमकां जर खंयसर तरी विश्वास बसना जाल्यार हांव मागता आमचे सीएमा कडेन तशेंच आमच्या मिनिस्टरा कडेन, एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन एकदां मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन लोकांची ती घरां विजीट करून पळया. आयज पयलूच बुधवार दीस 13 जुलयाक आमचे मुखेलमंत्रीन हांगा सगळ्यांक अपील केलें, आमकां अपील केलें आनी आख्ख्या गोंयकारांक अपील केलें
सागरमाला प्रोजेक्ट ओपोज करचे न्हू. हो सागरमाला जो प्रोजेक्ट आसा जो येता गोंयान तो फक्त आमचे टुरिजमाक लागून आनी पॅसेंजराक लागून येता म्हणून पॅसेंजर ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून. आयज हो सागरमाला प्रोजेक्ट खंयचो? हो सागरमाला प्रोजेक्ट आमचो गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो? ह्या मुद्दम प्रश्न विचारपाक सोदता हांव स्पीकर सर. कित्याक आयज जेन्ना म्हाजो कलीग बाब युरी आलेमॉन हांगा क्वेश्चन आवराक जेन्ना टॉपीक रेज केलो डबल ट्रॅकिंगाचो जाल्यार हे हावजान आमच्या मिनिस्टरान आमकां उत्तर दिलें की हो डबल ट्रॅकिंग जो प्रोजेक्ट आसा हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो म्हणून. हेच्या भितर कसो एका वटेन आमचो सीएम म्हणटा सागरमाला प्रोजेक्टाक तुमी ओपोज करनाका जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच प्रोजेक्ट आसा. एका वटेन जेन्ना आमी उत्तर विचारता मिनिस्टराक डबल ट्रॅकिंगाच्या बद्दल तो म्हणटा तो आमकां लागना तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक लागता. म्हाका हांगा टोटल कन्फ्यूज जावन पडलेलो आसा स्पीकर. कित्याक ही उत्तरां आमकां न्हू आमच्या गोंयकारांक ही अजून पर्यंत गव्हर्मेंटा कडसून क्लियर उत्तर मेळना. तुमी जेन्ना हो डबल इंजीन गव्हर्मेंट म्हणटा सेंट्रलाकूय गव्हर्मेंट आसा तुमचो गोंयानूय गव्हर्मेंट आसा आनी जेन्ना उत्तर विचारता जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर घालता. एका वटेन गोंयचोच गव्हर्मेंट म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट ताका तुमी ओपोज करनाका. आयज हे हावजान मुद्दम उगडास करून दिता हे जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा हेच्या बद्दल 3 एक्सपान्शन प्लॅन एट MPT म्हळ्यार सागरमाला प्रोजेक्टाक लागून पब्लीक हियरींग जाले आनी हे पब्लीक हियरींग 1 आनी 2 दिसाक लागून जावना. म्हाजो कलीग बाब वास्कोचो आमदार बाब कृष्णा सालकरूय आसलेलो. फर्स्ट पब्लीक हियरींग टुरिस्ट हॉलान दवरली. त्या टुरिस्ट हॉलान इतली गर्दी पडली कोणाकूच थंय उलोवपाक मेळना. एग्री करतलो त्याच प्रमाणे मागीर तो पब्लीक हियरींग आसा तो आमकां तिलक मैदान ग्रावंडाचेर व्हरचो पडलो आनी हो तिलक मैदान ग्रावंडाचेर इतले पब्लीक हियरींग लोक येयले थंयसर ते प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक हो 10 दीस हियरींग हे चल्ले. 10 दीस हियरींग चल्ले. म्हजे कलीग बाब दाजी सालकरानूय थंय उलयले. तेणेनूय हे प्रोजेक्टाक लागून ओपोज केले. हांवूय उलयलो थंय आमीय त्या टायमाचेर ओपोज केल्लेले. आयज वायट दिसता जेन्ना इतले पब्लीक हियरींग जाले 10 दीस लोकांनी ओपोज केले आनी तरी बसून आयज मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग जेंच्यांनी फायनल रिपोर्ट केल्लो आसा सागरमाला प्रोजेक्टाचेर वॉल्यूम 2 हेच्या भितर तेंच्यांनी 14 कोस्टल इकॉनॉमिक झोन हॅज बीन डिक्लेअर्ड. गोवा वॉज वन ऑफ देम. रिपिटेशन करचे न्ही फक्त जे थोडेशे हांव हे कांयच रिपिटेशन करना स्पीकर सर. टोटली डिफरंट सांगता. मिनिस्टर ऑफ शिपिंगाचेर सांगता वॉल्यूम 2 फायनल रिपोर्ट जो सागरमाला बद्दल आसा तो गोवा 14 कोस्टल इकॉनॉमिक झोन डिक्लेअर केल्लेले आसा मिनिस्ट्री ऑफ शिपींग आनी तेच्या भितर गोवा इज वन ऑफ देम. मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मा गोवा पोर्ट केलेलो आसा बाय एकॉम म्हणून एक कंपनी आसा तेंच्यांनी मास्टर प्लॅन फॉर मुर्मा गोवा पोर्टाक लागून केल्लो आसा आनी तेजोय फायनल रिपोर्ट सागरमालाचो वॉल्यूम 5 हो सगळो तयार जाल्लो आसा. आनी हे फायनल रिपोर्ट वॉल्यूम 5 सागरमालाच्या 30 प्रोजेक्ट गोंयान येवपाचे आसा. इन दॅर रिपोर्ट हांव तुका भायले सांगना तो रिपोर्ट सांगता. तेच्या भितर 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा. एक्सपान्शन ऑफ एक्झिस्टींग बर्थ एट MPT एंड न्यू बर्थ. आतां म्हाज्या कलिगान सांगलें आसा सॅटेलायट पोर्ट एट बेतूल मायनर जेटीज इन नॅशनल रिवर्स अराउंड 6 डबल ट्रॅकिंग फ्रॉम वास्को टू हॉस्पेट नॅशनल हायवे फ्रॉम पत्रादेवी टू पनवेल तनमार हाय टेन्शन ट्रान्समिशन लायन. आनी हे हांव उलयना हे टोटल सगळो हो रिपोर्ट पब्लीक डॉमिनियन आसा. सगळ्या लोकांक चॅक करपाक गेले हो पब्लीक डॉमिनियन मेळटा आनी हो फायनल रिपोर्ट म्हणून सांगला वॉल्यूम 5चो सागरमालाच्या अंडर. जेन्ना इतले पब्लीक डॉमिनियन आसा जाल्यार अजुनूय हो गव्हर्मेंट आमकां कित्याक फट सांगता. आयज आमची गोंयान इतल्यो पंचायती आसा अराउंड 189 पंचायती आसा. तेच्या भितरली 120 पंचायतान रेझोल्युशन घेतलेले आसा. तेंच्यांनी रेझोल्युशन पास केलेले 120 मोर दॅन 120 पंचायतान कित्याक आमकां गोंयान कोल नाका म्हणून. आयज येदो व्हडले आमचे पंचायत
आख्खे रेझोल्युशन घेता 120 पंचायतान कितें कोल नाका म्हणून तरी पासून म्हाका दिसता हो गव्हर्मेंट अजून पर्यंत तांकां आयकपाक रेडी ना. आता हांगा सगळ्यांनी सांगलेले आसा आता सगळ्यांनी आमकां सांगलेले आसा सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा काबार करता सर स्पीकर सर काबार करता सर हो सगळ्यांक चड म्हाका विशय लागता हो सगळ्यांक चड म्हाका म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता स्पीकर सर हेजेर म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा उलोवपाक दिवंक जाय स्पीकर सर तशें म्हणना म्हाका हेजेर कित्याक हांव तुमकां फॅक्ट सांगपाक सोदता हावजान हांव फॅक्ट मांडपाक सोदता म्हाज्या कलिकान सांगचें हांव जें उलयता रॉंग उलयता जाल्यार हांव बसता हांगा हांव फॅक्ट उलयता आमच्या वास्कोकारांक लागून उलयता आमच्या मुर्मगांवच्या लोकांक उलयता आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून उलयता स्पीकर सर म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची 2च मिनटां हांव तुमचे कडेन मागता न्ही इतले सिरियस आसा ते त्या मुवरच तुमी आसपाक जाय आशिल्लें आयज मुवर आशिल्ले ते विजय सरदेसाय आनी एल्टन डिकोस्टा ताका एड जे कितें करपा आसता तें कर सो आयज स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान जे ऑर्डर दिला तांच्यांनी रिक्वेस्ट केले आसा ते सगळे जाण हांव तेजेर उलयना जो विकसनपटना पोर्ट आसा थंयसून हो कोल हाडपाक मेळटा म्हणून तेजेर हांव चड उलयना तशेंच वेस्टर्न घाट जे एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करूंक जाय तेजेर उलयना 23 टनल्स 7 मेजर ब्रिजीस 74 मायनर ब्रिजीस हेजेरूय चड उलयना लास्ट हांव तुमकां एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर हे जे सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिल्लेली आसा आनी सद्या सुप्रीम कोर्टान सांगला हे काम बंद जावचें म्हणून जे फ्रॉम आमचे लोंडा टू आमचे कुल्या पर्यंत हे जे काम बंद जावचें हे काम वेस्टर्न घाटान हे करचें न्हू म्हणून ऑर्डर दिल्ली आसा आनी ही ऑर्डर स्टॉप आसतना हांव तुमचे कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता सद्या काम चालू आसा आमचे मुर्मगांव पोर्ट टू आमचे कुले पर्यंत हे काम आसा आनी आमकां कितलो त्रास जाता थंयसर ते म्हाजो कलीग सांगतलो वास्कोचो आमदार कित्याक थंय लोकांक त्रास जावपाक लागलेले आसा ते लोकांक आमचो आतां दाबोली येयले दाबोली एक ब्रीज आसलो ज्या ब्रिजा वयरसून आमी गाडयो वयता आयज तो ब्रीज आमकां स्टॉप केला आयज आमकां थंयसर फूल ट्राफीक जाम जाता कित्याक लागून हो ब्रीज एक्सपान्शन करपा लागून जे पर्यंत हो सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय येयना ते पर्यंत जितले डबल ट्रॅकिंग लागून सगळे काम चल्लां आमचे मुर्मगांव वचून ते कुले पर्यंत आख्खे वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन जे न्यू वाड्या शांतीनगर दाबोली सगळे कडेन लागता ते सद्या स्टॉप करचे म्हणून हांव हो एक प्रश्न मानता हांगा येस श्री दिगंबर कामत स्पीकर सर आज विधानसभे मुखार अत्यंत एक म्हत्वाचो ठराव आमचे कलिग्स बाब एल्टन डिकोस्टा आनी विजय सरदेसाय हांणी हाडला जाचो संबंध सगळ्या गोंयकारां कडेन आसता आतां उलयता आसतना बाब संकल्प आमोणकारान सांगलें की वास्को सड्यार परिस्थिती कितें आसा म्हाका याद जाता हांव मुख्यमंत्री आसतना तुमी ह्या हावसांत तेन्नाचो आमदार त्या वेळा वेलो म्हाका घेवन गेलो एक दीस दाखोवपाक 4-5 कडेन व्हेलो म्हाका सड्यार व्हेलो आनी खंय वयर व्हेलो भितर व्हेलो आनी अशें घरा भितर गेले घरा भितर ताणें म्हटलें पळय हें डायनींग टेबल बेश्टोच हात मार आनी पळय आनी खरेंच असो हात जर गुंडायलो जाल्यार हाताक काळे डस्ट लागता ही सत्य परिस्थिती आशिल्ली आनी एक दुबाव हे 3 लिनियर प्रोजेक्टांक विरोध कित्याक जाता हें जर बारीक विचार केलो जाल्यार हे सगळे 3 लिनियर प्रोजेक्ट अल्टिमेटली लीड टू कोल म्हणजे सगळ्यांक एक हें आसा की कोलाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करतात कोळशा लागून आनी कोळसो गोंयकारांनी कित्याक कोळशाचो धुल्ल खावचो असो एक साहजीक प्रश्न आतां हे 3 प्रोजेक्ट कोळशा कडेन लिंक करता ताका वेगळी वेगळी कारणां आसात कारण एक रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट म्हणटा कितलेशे मिलियन टन्स कोळसो एम्पिटींग घेतलो आनी कितें वेगळी वेगळी कारणां आसा म्हणजे इलेक्ट्रिफिकेशन करतात किंवा लायन तमनार प्रोजेक्ट येता तुगेलें 4 लेनींग करतात आनी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करतात हें सगळें बेजिकली कोळसो भायर ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर करता अशी एक लोकांची सगळ्यांची भावना जाली आनी जर कोळशाची जर कॅपॅसिटी वाडोवपाचें ना म्हणजे आज सकाळीं उदक एनवायरमेंट मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलो की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो आनी आमी एक्सीड करपाचें ना किंवा परमिशन दिवपाचें ना हें जर करपाचें ना जाल्यार मागीर डबल ट्रॅकिंग कित्याक कारण डबल ट्रॅकिंग आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडली सावथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन तेन्ना लक्षांत आयलें की सद्या त्या एका सिंगल ट्रॅकाचेर 6 काय 7च ट्रेनी चलतात ज्यो पॅसेंजर ट्रेनी आसा एक 2 बेंगलोराक वता एक दिल्लीक वता एक अमरावतीक वता बाकी सगळ्यो ट्रेनी वता पळय त्यो सगळ्यो कोळशाच्यो आसा म्हणटकीर डबल ट्रॅकिंग करून पॅसेंजर ट्रेन वाडोवपाचो तांचो प्लॅन ना म्हज्या कोतान
अशें तांणी रेल्वेनी एडमीट केलें आनी डबल ट्रॅकिंग करतकीर डॅमेज कितले जावपाक शकता. हांव सादें उदाहरण दितां. म्हज्या मतदारसंघात रेल्वेच्याच प्रॉपर्टींत आमी आतां जेन्ना स्टेशन आसा थंय त्या सायडीक थंय तांणी कंपावंड बांदलां, आपलें फूल कंपावंड बांदलां आनी पयर पावस पडलो तेन्ना सगळें थंय फ्लडींग जालें रिंग रोडाचेर. तांचे कंपावंडाक तांणी प्रोविजन सुद्दां करूं ना उदक वचपाचें. तें कंपावंड बांदून मेकळें कॉन्क्रिटाचें. आतां फोडचें पडटलें कंपावंड आनी तांकां पावर ते म्हणटा आमकां कोण लागना, तांकां PDA लागना, तांकां म्युनिसिपालिटी लागना, तांकां PWD लागना, तांकां कोण लागना. ते म्हणटा आमी सुप्रीम, आमकां जाय तें आमी करतले. हांव पयर तांगेल्या ऑफिसरा कडेन उलोवन तांकां इन्स्पेक्शन करपाक लायलें. पळयात तेन्ना उदक थंय इतलें भरून उरता, तळें जाता सामकें आनी ब्लेम आमचेर येता. म्हणून ही सादी गजाल. अशाच पद्दतीचे हे आज हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट करपाक सोदता हे सगळे कोळशा कडेन लिंक जाता अशें साहजीक सगळ्यांचे लोकांचें म्हणणें आसा. वेगवेगळे रिपोर्ट्स येतात आनी कितें जाता आनी तातूंतल्यान आज ह्या 3 लिनियर प्रोजेक्टांक लोकांचो विरोध अशें सगळे जाण म्हणटात. आतां हाज्या बरोबर आनी एक ताणें रिजोल्युशना भितर घालां. ताजें एक आसा की गव्हर्मेंटान तेन्ना कोण पळय एजिटेशनाक गेल्ले तांचे थोड्याचेर तांणी केसी घाल्ल्यो आसा. ते तांचेरच पिकअप चूज करून एक 4-5 जाणांचेर काय 7-8 जाणांचेर केसी घाल्या. त्यो केसी विथड्रॉ करचे अशी एक ह्या हातूंत भितर आसा. आनी म्हणूनच म्हाका गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करपाची आसा की जर तुमच्या कोलाची जर कॅपॅसिटी वाडना, ताणें तो म्हणटा कोलाची कॅपॅसिटी आमी वाडपाना, जाल्यार मागीर हे प्रोजेक्ट कोणा खातीर, कित्या खातीर, कितें बेनिफीट जाता. गोंयकारांक जर पटत फाल्यां की हाचो बेनिफीट डायरेक्ट गोंयकारांक जाता, ते टामनार प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता किंवा डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्टाचो बेनिफीट गोंयकारांक जाता, जाल्यार गोंयकार तुका अपोज करपाना. गोंयकाराच्या मनात ठामपणें बशिल्लें आसा की हें सगळें जाता तें कोळशा खातीर करता अशें वातावरण आसा ह्या राज्यांत आसा. आनी त्या खातीर सरकारान विचार करचो आनी हे प्रोजेक्ट सरकारान स्क्रॅप करचे आनी जांचेर कोणाचेर कितें केसी घाल्ल्यो आसा पळय पयर हातूंत ते गोंयच्या मोगान आयल्या न्ही. ते कितें अपोज करपाक कितें हें करप गोंयच्या मोगान आयला तांचे ते मातशे केसी फाटल्यान घेवच्यो अशी म्हजी सरकाराक विनंती आहा. I rise to support the motion. Private members, जे बाब एल्टनान जे मांडला हिंगा स्पीकर सर सगळे मेंबर उलयले. They have, all my colleagues have highlighted the ill effects of the 3 linear project. आणि तुवें सांगला की ते ने उलयचे म्हणून ने पॉयंट आय जाल्यार उलयचे म्हणून. आतां सकाळीं जेन्ना स्पीकर सर माननीय मंत्रीन जेन्ना आमगेलें जे क्वेश्चनारा जेन्ना एक डिबेट जाली त्या वेळार तेणें सांगलें की दिस कम्स अंडर द प्रिव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी जेन्ना मुगेलें 3rd सप्लिमेंटरी हांव विचारपाक सोदतालो तेन्ना तुका दिसलें तें 5th सप्लिमेंटरी आशिल्लें म्हणून. सो यू थॉट इट वॉज माय 5th सप्लिमेंटरी. Leave aside all that, speakers. I would request now everyone, all the members have highlighted the importance of scrapping of these 3 linear projects. So, keeping this in mind, I would like to tell the Honorable Minister that you all have powers under the 7th schedule of the Constitution of India under entry number 18, entry number 17, entry number 14, entry number 17A and entry number 17B. And have you all deliberately ignored these powers? Je state list, under our constitution, this was given to us at the start of our assembly session, a copy of the Constitution of India. Under the list 2 state list, point number 14, agriculture, including agricultural education and research protection and prevention of plant diseases. Under the water, number 17, that is to say water supplies, irrigation, canals, drainage, embankments, water storage, water power subject to the provisions of entry 56 of list 1. 18, land, that is to say rights in or over land, tenures including the relation of landlord and tenant and the collection of rents, transfer and alienation of agricultural land, land improvement and agricultural loan. Under the list 3 of the concurrent list, 17A under forests, under protection of wild animal and birds. Speaker sir, जाय जाल्यार हे power use कोण हे project scrap करपाक जाताय. तर सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे लागता म्हणून आतां आमी हिंगा आमदार आहाय
आमको जरी तर पावर ना लोकांगे प्रश्न जरी तर आमकां मांडपा जायना जाल्यार आमी आमदार जावन फायदो कितें मागीर दिल्ली MP तेम डिस्कस करूं जाय इफ दिस इज सच अ सिरियस इश्यू जेन्ना इतले लोक हजारांनी लोक हे रिवोल्ट कोताय हे कोल नाक म्हणून सांगताय आनी आमकां हिंगा उत्तर मेळटा की दीस इज अ सेंट्रल सब्जेक्ट स्पीकर सर सागरमालाचे मुखेलमंत्रीन सांगिल्लें की हे टुरिजम आनी पॅसेंजर शिपा लागू म्हणून जाल्यार सागरमालाचे पेज नंबर 292 हेजे क्लियर बरयलो आहा की दीस इज बेसिकली 137 मिलियन मेट्रीक टन्स इज एक्सपेक्टेड तर हांव मागोतां इफ when there is a will there is a way आमगे लोकां पासत दुसरे जे आमगे जायते मेंबर उलयले you have the powers act on it and scrap this 3 linear project and जे हे innocent NGO जावं इतले आहाय रेनबो वॉरियर जावं हे सगळे हेमकां इनोसंटली ड्रॅग कोताय कोर्टान हेमकां म्हाका दिसता स्पीकर सर तुमी हे केस विड्रॉ करपाक जाय आनी हांव मागतां की तुमी सगळ्यांनी जे बाब मेल्टनान मागलां तें रेजोल्युशन तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचें म्हणून स्पीकर सर आमच्या एल्टनान आनी बाब विजयान जे रेजोल्युशन मांडलां तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा आख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा की हो डबल ट्रॅक जो हिंगा येवपाचो आहा गोंयान हो फकत कोळशाक लागून येवपाचो आहा म्हणून आनी हो जो कोळसो जो येवपाचो आहा हो गोंयान 5% पासून यूज जायना जाल्यार इतलो कोळसो आमी गोंयान कित्याक हाडपाचो